Bapace, putace, ani povit atmece navi. Amen. Veg veglea, vadantli, vo gaunchi ami, torui, ekut soba koshi, ya zager ami ektai zalyau. Jezuk chitkun rau, taka unbovu, hotoro veel ami, ya voran, Jezu sangata sartana. Amche mon ani kaliz shant doruya. Aiche vorant amcho vishoy jo moje borobor jevnang boslolo asa tanes mojer kont ubali. O vishoy monan dorun ami amche jivit ani jivitachi chal Jezu bashin Chotrain, eka meka che mogan ani uskien bololi zaung zai. Na mun judasa bashin, aple vodponan boleli, muncha zaung fawana. Jivitan tras adkoli eta tenna, magnetlen deva lagi adar magu goroz. Ami muncha, ya sansaran jivit jietana. Ami bori muncha koshi jiopak, devacho adar amka maguya. Je munis dusreng vait kota, dusrencho gat gyung sodda, negar veta, tena ti vod patok adartau. Patauk adarun judasa bashin ami Jezuso gat ketau. Jezu, osle muncha chi mona bodol, ani kaltikai chi muncha tanka kor. Jezu, Jezu kami kore poni un botoli zalyar. Amche jivita cher dorege godeg, Jezuchya asne ami bogun goros. Ya vorant ami vato getana, amche kalzache ullas taka ami ukte koruya. Ami pat amcha patkache duk dorun ami kaltikain sorpot bodun ami Jezu namaskar koruya. Soglim bosnia. Jezuche asne boktana, sogli ami git gauya. R24, page 187.
Krishma che bogle donui basane Krishma che adavya usvya paulane Krishma che soshi soglya swatane Krishma che bonti charui vatane Krishma che sori soglya swatane Krishma che bonti charui vatane Krisa sumamcha soglya kalsani Krisa sumamcha komol monani Krisu lomamcha dunu ikanani Krisu Nirmal kurini Krisulo amcha Donui kanani Krisciu amcha Nirmal kurini Krisam chenchivi Ani ekusvar Krisam chausvar Dordisa niran Krisasuam cha Ishmit sorkali Krisasu sodas Amcha dormuli Krisa su amcha Ishmir sorkali Krisa su sodas Amcha dormuli सोमिया आमी पातकी जावनुई तुवें आमचो मोग केलो जेजू तुझ्या बरेपणा पासत आमी तुका दिनवासतांव आर्गां दितांव जेजून आमचे जिवितान जायतो मोग ओतोयलोय तुझ्या संस्कारा उदेशी तुझे कुरपेन बोत्ताय तुझी शांती गोटाय बोक्सणे बुजवण आनी बोरवोसो तू आमका दिताय सोम्या ज्या कुरसार तूं मेलोय तो कुरीस आमकां संदनाची एकवटाची कुणा तुवें केलोय हे कुर्साचें बोल तूं सोगल्यांक पावूंक वावुरताय तोर जेजू जेजूचो मोग आमी ओन भोंवताना देवाक आमी आर्गां दिवया वाकानुया Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Jesus.
चेजूक वाकांटाना आमी गीत गावया Q6 बापा मोजा प्रितीचा बापा मोजा प्रितीचा केदो तुझो माहिमो पाप्यांक सोडून पत्कांतली भूताक दाळ्ळोय संसारी बापा मोजा प्रितीचा केदी तुझी कोनवालाय सुटका दिवच्या गुलामा पुता कुर्सार किलायलो बापा मोजा प्रीतीचा केदी तुझी कोरामो आमका घेवच्या तुझ कळसां विले काळीस पोताचे बापा मोजा प्रीतीचा केदी तुझी पोरामोस जेवण वंटाय सोर्गीचे मसारगो जेजूचे बापा मोजा प्रीतीचा केदी तुझे उदारपण आमचेर देणे वारोयताय तुझ्या पवित्र आत्म्याची आतां आमी देवाचें उतर वाचतले जुवांचें शू वर्तमान 22:13 वोळ 14-20 म्हणटोच तुमचो सोमी आनी गुरुजी जावनूय हांवें तुमचे पांय धुले जाल्यार तुमी एकामेकाचे पांय धुवंक जाय हांवें तुमकां देख दिल्या हांवें तुमकां केलां तशें तुमी करात हांव तुमकां सोद सांगतां आपल्या दोनया वोंड गुलाम वोड न्हय तशेंच पाठयलोलो कोण आपणाक पाठयला ताचे वोन व्हड न्हय हें जाणो जावन तुमी तशेंच कोशात जाल्यार तुमी सुभागी हांव तुमची सगळ्यांची कबर करिना कोणाक हांवें विचून काडल्यात तें हांव जाणो पूण पवित्र पुस्तकांतले हें उतर पाळून येवंक जाय जो म्हजे बरोबर जेवणाक बसलेलो आसा ताणेंच म्हजेर कोंत उबारली हें घडोवन येतलें तेन्ना हांवूच तो म्हूण तुमी बावाट दवरचे खातीर हें घडचे आदींच हांव तुमकां सांगून दवरतां हांव तुमकां सोद सांगतां हांव धाडटा तांकां मानून घेतात तीं म्हाका मानून घेतात आनी म्हाका मानून घेतात तीं म्हाका पाठयला
ताका मानून घेतात. देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार. देवाचे उतराचे तडो नियाळ करूया. धूमधुताच्या इतिहासान इज्रायल पोचेक कशी विचून काढली, ओरोण्यान 40 वर्सां सांबाळली आनी बासयलोल्या देसान पावली तें आमी आयकलां. विचून काडलोल्या फुडाऱ्या वरवीं देवान इज्रायल पोचेक चलयली आनी शेकी आपले बासावणी पोरमोणें दाविदाचे संस्थेंतलो देवान इज्रायलाक जेजू सुरवंडार उपजोयलो. शुभ वर्तमानान जेजू म्हणटा, आपल्या दोनया परस गुलाम वोड न्हय. बावतिस्मा वरवीं आमी सोगलीं जेजूच्या जिवितान भितर सरून ताचे शीस जाल्यां. कोणूच व्हड वो ल्हान न्हय. क्रिस्ती जिवितान व्हड आनी ल्हान जागे नात. बावतिस्मा वरवीं आमी चाकरां जेजूची सेवे चाकरेंतल्यान जेजूक पोरगटूंक. जुदास व्हडपणाची आनी दोनियापणाची सोपना सोपनेलो आनी आपलें जिवीत निसणटनाक पावयलें. पेद्रूय तसलीच सोपना सोपनेतालो, पूण जेजू पेद्रूक परत निटायर हाडून जेजूच्या मेंढ्रेची सेवा करून आपलो जीव दिलो. क्रिस पवी सोबेचे मस्तक आनी आमी सगळे ताचे सांदे. दोर एक सांदो दोर एक वांगडी गोरजेचो आनी मोलाचो. खंयचो सांदो व्हड ल्हान गरीब गिरेस्त न्हय. सगळे एकेच कुडीचे सांदे. पवी सोबेन वेगवेगळ्या रुपान तेच एकाच देवाक बोसतां, सेवा करतां आनी पोरगोट्टां. जेजू शिशांक नवी आज्ञा दिताना एकामेकाचो मोग करुया. मोग करून आपणें केलां तसलो मोग एकामेकाची सेवे चाकरींतल्यान जिविताची बासावणी करूंक उलो कोत्ता. थोडो वेळ आमी ओगेपोण्यान सारुया. आमचे मन आमी शांत करुया. आमच्या मनांतूच आमी देवा लागी मागुया. मागुया आमचे मन बदलूं, वायट करून दुसऱ्यांक दुखोवंक न्हय, पूण एकामेकाची मोगाची सेवे चाकरेंतल्यान सेवा करूंक आमची मन आनी काळीज आयतें कोर म्हूण देवा लागीं हे वेळार आमी मागुया.
आमी गीत गायतले हांव D6 भाव भयणी आमी सोगली बाबोयणी आमी सोगली सर्वे स्फोराची भुरगी जेसू भाव सोमेस्ताचो ताचो बाबा पुय आमचो कोरान कोरात मो कोरात मोगे कामे काचो जोसों हावे जोसों हावे केला तुमचो मागण्या वोरवीं आमकां बापाचो सांगात मेळटा आमची थोडी मागणी बापाक उबारुया मागण्याचो जबाब जेजू तुज्या मोगान आमची कालजां लासूं दी सोगलीं परत एकदां म्हणुया जेजू तुज्या मोगान आमची कालजां लासूं दी
आमी विसून काडटा ते फुडारी लोकांक बरें आयते मोनान मोगान सवकार आनी सेवा दिवं तांची मोनां उजवाडाय म्हूण बापा लागीं मागुया जबाब जेजू तुज्या मोगान आमची कालजां लासून दी संवसारांत जियेतना थोडे जे वायट मनीस आसता तांकां लोकांक नागोवपाची वायट करपाची आनी लोकांची केबाडां करपाची सवंय आसता बापा असले वायट मनशांची मोनां बदल म्हूण बापा लागीं मागुया जबाब जेजू तुज्या मोगान आमची कालजां लासून दी आमची तरणाटीं जेन्ना जिवितांत सांडटा तेन्ना जेजून तांकां फावो त्या मनशा वरवीं आपलो पोरजोळ दाखोवंक बापाची कृपा तांकां मागुया जबाब जेजू तुज्या मोगान आमची कालजां लासून दी देवान आमकां आपल्या सारकेची रोचली पूण आमच्या तोंडार लोजेचो काळोख आसा कित्याक आमी दयाल बापाचेर पातो केला ताचें बोगसोणें अणभवून आमी बोगसोण्याची मनशां जावंक ही कृपा आमकां मागुया जबाब जेजू तुज्या मोगान आमची काळजां लासून दी जेजू हो वेळ आमी ह्या वरान मागण्यांतल्यान तुका आमी भेटयला आमचें जिवीत जियेतना तुज्या आज्ञा प्रमाणे चलूं बरी आनी कालतिकायेची मनशां जावं तुजो आशिर्वाद आमी मागता आमेन सगळीं दिबी घालुया आनी जेजून शिकयल्लें मागणें बरोबर म्हणुया आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आनी आमचो दिसपट्टो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणें पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवारा